Soncostanni sotta tuca, Usca contin sotta tuca, Kushal sotta tuca, Sogle kodin sotta tuca, Disafantodu de tanna, Kalsantle udgar sorta, Aicha disa je sorbusot, Duka donia te betuita, Duka boritas na tenna, Moche vitor suscar sorta, Au contola ki te corce, Donia cerut spation rauce, Son costani sotta tuca, Uscia contin sotta tuca, Kushal poran sotta tuca, Sogle koden sotta tuca. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यांचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुखोर तेऱ्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. Krista kakut kor, Krista kakut kor, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. प्रार्थुया. सोडपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे परजेची प्रार्थना दोयर आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्यांक तुज्या पुता येशू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी फिलिस्तिकारांक मारून दावीद परत येताना इस्रायेलाच्या सगळ्या शारांतल्यो बायलो दोल, काशीच्या आनी वेणुकाच्या आवाजार गायन करीत आनी नाचप सावलुरासाक मेळोवंक आयल्यो. त्यो बायलो नाचून नाचून म्हणटाल्यो, सावलून आपले ओजार मारले आनी दाविदान 10 ओजार. सावलू एकदम तापलो आनी ती उतरां ताका बिलकूल मानली नात. ताणें म्हणलें, दाविदाच्या नांवार तांणी 10 ओजार घाले, म्हज्या नांवार फकत ओजार. रायपण मात भायरावन ताका सगळें आसा. तो दिसतान सावलू दाविदाक बरे नदरेन पळयना जालो. दाविदाक मारपाची येवसून सावलून आपल्या पुता जोनाताक आनी सगळ्या आपल्या सेवकांक कळीत केली. पूण जोनातानाक दाविदाचो चड मोग आसलो. देखून जोनातानान दाविदाक असो शिटकायलो, म्हजो बापूय सावलू तुका मारूंक सोदता, तर फाल्यां सकाळीं तूं चतूर राव, खंयसरी गुपचूप लिपून राव, आनी तूं लिपून रावतले
त्या शेतान हांव म्हज्या बापाय बरोबर येतां आनी म्हज्या बापाय कडेन तुजी गजाल काडटां. तो कितें करूंक सोदता तें तुका मागीर कमयतलो. म्हूण तो जोनातान आपल्या बापाय कडेन दाविदाची गजाल काडून म्हळें, तुज्या सेवका दाविदाचेर हाड, तुवें पातक करची न्हय, कित्याक ताणें तुका कांय वायट करूंक ना. पूण कितेंय केलां जाल्यार तें तुज्या बऱ्याक केलां. ताणें आपलो जीव संकटान घालून फिलिस्तिकाराक मारलो आनी सर्वेस्परान इस्रायल परचेक व्हड जैत दिलें. तुज्याच दोळ्यांनी तुवें तें पळयलें आनी तूं खुशाल जालोय. कित्याक तर कसलेंच कारण नासतना दाविदाक मारून निरो पाद्री वखद बारयताय. जोनाताची उतरां सावलूच्या काळजाक बसलीं आनी ताणें सोपूत घेतलो, जिव्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव ताका मारचो ना. इतलें म्हणसर जोनातान दाविदाक आपयलो आनी सगळें ताका कुडीत केलें. तेन्ना जोनातान दाविदाक सावलूशी हाडलो आनी आदलेच भाशेन तो तांचेशी रावलो. देवाचें उतर हें. साबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. आनी एक फावट, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. म्हजी काकूट कोर देवा, मनीस पातका पिडाक. दीसभर म्हजे झगडी मानता, म्हाका पिडापी दिता. दीस रात म्हजे दुस्मान म्हाका दोगदायता. हिशोब नासलेले वरी म्हज्या पाळांक लागता. साबाब, दाविदाचेर हांव पातयेवन रावतां, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. कसो हांव वाटसुरो परदेशी जाला तें तूं बरो जाणय. म्हज्या दुखां मेजून मापून तुज्या दाब्यान भरून दवरल्याय. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हज्या दुस्मान पळून वेतले. साबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसून केलो, शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरपण पर सोडायलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसां बरोबर दर्या लागीं गेलो आनी ताचे फाटल्यान गालिलियाच्या लोकांची केट जाली. त्या भायर जुदेवा थावन, जेरुसलेमासून जॉर्दाना पेली थोडी थावन आनी तीर आनी सिदोन हांचे भोंवन तोणीच्या लोकांची व्हड उरपणस तो करता तें आयकूंक ताचेशी आयली. तेन्ना जेजून लोकांची तांणी पळोवन तांणी आपणाक चिरडावना जावन आपणाक एकोडे तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो सवार लोकांक बरो करी देखून वायटाकाना आसुल्लीं तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेळे आत्मे ताका खंयसरूय पळयना फुडें ताचे मुखार सरपटून वयर मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावन तो खोलायेन तांकां शिटकायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, दाविदाक लोक वाखाणटा हें पळोवन सावलू इवेसीन वो निर्डुकायेन भरता. सावलू दाविदाक जिवेशी मारूंक येवजिता. इवेसीक ओ निर्डुकायेक लागून आमी दुसऱ्यांक वायट करूंक पावता. आमच्या काळजा मनांतली इवेस वो निर्डुकाय पयस करूंक आमी देवा लागीं आयज मागुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू मेळ्या आत्म्यांक पयस करता आनी लोकांक बरेपण आनी पेकोवणी हाडटा. आमचें वायटपण पयस करूंक आनी सगळी पिडा पयस करून आमकां बरी भलायकी दिवंक जेजू लागीं मागुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणांनो बेटोयतां पृथुमिंदीला मुनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाखसोरो बेटोयतां दाखवालिंदीला मुनशा बावरान केला तो सातोरो आत्मीक पिबोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हजे बाप आनी न्हू म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देव बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा जितले फावटी आमी बळयेचो उगडास करून समारंभ करता तितलेय फावटी आमचे सदमणीचो वाद चलयताय देखून ह्या पवित्र गुठान फावो ते परिमाट घेवन आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोत्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सरखाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओखाय दोनूय दिसो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एकट्यानी आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कुडपेन वाडत वेतां देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतां पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता काय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र ओतम्यान धाडून दिलेली पवित्र कोद म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत
आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पळी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. Babartaco good porgotunya, Jesu melo, Jesu jivon sara, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमकां समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच पोरा आखे तुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वाल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोर सोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवपी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोल बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे बरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्याक सासणाचें जिवीत मेळूं.
सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सभेंत घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये तुझ्या हातान म्हजो हात जेसू घालता तुका तेंकून विस्वासान जेसू दवरता वाट तुजी बरी उंच दोंगरार काडून चोडटा तुज्या उतराक पाळो दिवन दर्यार चलता सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या सगळ्यात पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां आत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सोमया जेसू क्रिस्ता निवाणा जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें बापा जशें आमी ये तशें ती सगळीं एक जावं क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी हे एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें बक्षणें मागता सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें करता सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय आमच्या मनान एकवटा विरोध आसलेली सगळी मागणी चिंतना आनी भावना पयस कर सोमया तुजे नदरेन सगळीं आमच्या वेगवेगळ्या इगर्जांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय शांतीन वावरतान आनी मोगान तुजे चडशीं आमकां हाड तूं सच्ची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एका सोडयेच्या उंड्यान तादोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा
संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेयात. ताच्या बळान सोक्तीन देसान देसान सगळ्याक मोचे गोबायसायात. संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे पोरतूल बेसांव वतो. आमेन.